हॅलो माझ्या गोंयकारांनो, सावथ आनी म्हाजें नॉर्थ तुमकां ह्या नव्या वर्साचे 25 सगळ्यांक मनमनीत परबी गोंयकारांक म्हाज्या भागान सगळे भायर आहा तांकां हो व्हिडिओ एक काडटा कित्याक जाणां मरे हांव ह्या प्रमोद सावंतान 19 डिसेंबरान कायदो केलो हो 27 खंय सगळे सारके जातले म्हणून मायनिंगाचे टॅक्सीकारांचे शेकवाल्यांचे कोणी भाटां कोणी चोरल्या तेजे सगळे म्हणून सारके जातले. हांव ताका एकूच सांगूंक सोदता प्रमोद सावंताक हे 21 ते 24 जाता हे काबार जाता 2 दिसान ते आजून पासून मरे हेजे एकूय प्रॉमीस सारके जाले ना. हेणी पयलीं कितें सांगलेलें गोंयांत जितले होणे आहा तितले म्हणलो आपूण पुरयतलो म्हणलो हेजो एक पासून मरे होणो पुरोवंक ना. तुमकां दाखोवन हांव व्हरोन दाखयता सीएमाकूय दाखयता हांव आनी त्या मायकलाकूय दाखयता आनी तो हेजो रस्त्याचो कोण मिनिस्टर तेकाय दाखयता खंय खंय होणे आहा ते कळ्ळें मरे. 3 सिलिंडर दिता म्हणलेले मोदी सरकारनी एक भी सिलिंडर दिया नहीं किसी को ये प्रॉमिस करूँ झूठा हो गया ना झूठ बोला जाले आनी 27 तुमकां हे तो दितलो आनी कितें जालां ना मरे हेंकां जाल्यार संवयो हे 5,000 10,000 घेता मरे निवडून हाडटा मरे आनी ह्या म्हारगाय करता हे लोकांक खबर ना ही कशी म्हारगाय जाता ती आमचेच हे पयशे दिता मरे आनी हेच पयशे घेवन चल्ले हे तुमचे तकलेन गेला ना न्हू हे मातशें गिन्यान घ्या बरे भाशेन आयकोया आनी बरें बसून स्टडी करा हे पयशे आमकां कित्याक लागून दिता ते आनी हेच्या फुडें चिंता 27 हो सरकार आमकां नाका हे कांय बरें करूंक ना वयता ते फोंडान घातले आमकां कोणाचे गव्हर्मेंट जॉब मेळटा तांकां दलालांक धरले तांकां पयशे खावयले ते फोंडान घातले तेजे कांय उलोवंक नालो. आनी खूब इश्यू कितें जाता हांव आतां ओल्ड गोवा आहा म्हाकाय उगडा आशिल्लो सुभाष वेर्णेकाराचो त्या प्रतिमाचेर केस घातली म्हणून हांव खंयच्या साहेबा कडेन मागता तुजे कोण घाण करता न्हू कोण घाण करता न्हू ही बॉडी आनी ही कितें ती देवा खंयच्या साहेबा कडेन मागता हांव 5 तारखेर तुका वयर बसयतलो न्हू तेज्या पयलीं हे तुका कोणी कितें कितें म्हटलां न्हू ताका फाहा कर मागीर करून फायदो ना आमकां दिसोंक जाय हे कितें जाता ते प्रतिमा बाबडे गोंयकारांक लागून फुडें सरले तेजेर केस घातली आतां तूं म्हणटाले हांव खंयच्या खंय पावलो म्हणटालो हांव ओल्ड गोवा म्हणून म्हाका उगडा आशिल्लो प्रतिमाचो उठिनो तेजे केलं हांव खरेंच गोंयच्या साहेबा कडेन मागता 5 तारखेर तुका बसयतलो तेजे जाग्यार तेच्या पयलीं हेंच्यांनी कितें केलां न्हू ह्या मिनिस्टरांनी ह्या कोणी कितें केलां न्हू तांकां फाहा जावकूच जाय जेन्ना म्हणटलो हांव आमचो गोंयचो साहेब खरेंच कास्ताचो हांकां दाखयले म्हणून. आनीक सांगता तुमकां हांव वयर एक कारा ब्लांकाच्या रोडार एक टॅक्सी ड्रायव्हर मायग्रेंट ताका विचारलें गेस्टान तुम्हारा नाम क्या है म्हणून चव्हाण म्हटलें चव्हाण हांवें कितें म्हणलें ना मरे आमचो टॅक्सीचो धंदो हांच्यांनी काबार केलो म्हणलें सोंपयलो म्हणलें एकूच म्हणलें धंदो उरलेलो आमचो टॅक्सीकाराचो जाणट्यांनी सामान दवरलेलो तो काबार केलो म्हणलें ताका लागून हांवें ताका विचारलें तो म्हणटा आमी म्हणटा जागे इकले म्हणटा तुमकां कोणी जागे इक म्हणलें हांवें म्हणलें तुमी म्हणलें येसा पोती घेवन येता पत्रां आमकां जागा दी रे रावपाक जागा दी रे आनी तुमकां पाकां फुटली तुमकां मरे हडलांक पावपाचें न्हू म्हाजें शेत आहा पळय दिल्लीवाले येता अरमान शर्मा जा म्हणले इधर सायकल मत दिखाओ मेरा खेती मेरा दादाजी का आप भेजने वाला आदमी नहीं म्हणले ताकाय सांगलें हांवें आपल्याक म्हणालो सही वर्सां जाली म्हणालो ताका सांगलो म्हाका सांगता 6 वर्सां जाली म्हणून बापाय खंय 40 वर्सां जाली आपूण गोंयची खंय तो गोंयची आनी आमी घाटी आमी वयली ती गोंयची आजून पासून म्हण आमी म्हणिना जाणा मरे आमचे आजो पणजो सगळे येयलेले कांदे चेची कडेन पेंट मारपाक गेलो म्हाजो आजो पणजो आनी ताजो पणजो आजून म्हणिना आमी 400 वर्सां गोंयांत रावल्या म्हणून आमी अदींचे तोरश्याचे लागीं थंय तेन्ना ते येयल्ले तेन्ना हांगा रावले चुनो मारपाक येयल्ले चुनो आजो आमचो आमी उरले हांगा आनी हे म्हणटा 10 वर्सां जालीं काय ना आमी म्हणटा गोंयकार हांकां कोणी केले गोंयकार
वॉर्ड मेंबर सरपंच आनी MLA नजर मारले ते वॉड्यार कांदे वॉड्यार नजर मारले आराडी नजर मारले हांकां मरे सरकारान हेंची मरे घरां आहा न्हू सगळी डेवलप करपाची आनी आमचे कोण कोण गोंयकार भाव आहा न्हू तेंची घरां दवरपाचीं आं तेंचे उडोवपाचें न्हू हांकां मोड मारला तो मरे व्हिडिओ हांव दाखयता तुका तो कितें उलयला आनी कितें सांगला तेका लागून तेणी धोय उसोड घातला मरे हांवेंय धोप उसोड घातला युनिफॉर्म घालून आतां व्हिडिओ काडटा तो तुमकां दाखयता तुम्ही पळया आनी म्हाका कितें तें सांगा कोण गोंयकार आनी कोण भायले कितें रे भायले गोंयकार म्हणटा आनी गोंयकार भायले हे तुम्ही व्हिडिओ पळया आनी ह्या सरकाराक दाखया 24 हे उलयला म्हणून आनी 25 घडोवंक असली गोश्टी घडोवंक जायना बरें बरें सांगले सगळ्याचे हे सांगता दाखयता तुमकां व्हिडिओ हां खरें आतां खंयचे कोपरे वाड्यार हां हांगा वड्ड्या मरे हय हय कितली वर्सां जाली तुका ना पांय कितली वर्सां जाली 76 जाली हाका हां पयली येयली तेन्ना आनी कोण आहा बाबा कोण आहा हां पांय पापूय आहा सगळ्या आहा बरें रे काय न्हू आमचो धंदो गोंयकार हां तेच सांगता तुका न्हू हांव कितें म्हणटा जाणा मरे हो ट्युरिजम येयलो मरे आनी भायल्या लोकांनी आमचो काबार केले गोंयकारांक काबार केले बरे भाशेन आमचे आदले टॅक्सीकार भाव मरे जोडून खाताले पोट भरून खाताले तशें ना आतां तूं म्हणटा न्हू तुमी कित्याक इकले गोंयांत म्हणटाले तुमी म्हणटालेच न्हू तुमी म्हणटा तुमकां उलोवपाक रायट आहा उलोवपाक कित्याक गुन्यांव कोणाचो आमच्या गोंयकाराचो आतां म्हाजी पळय ती प्रॉपर्टी आहा 4,500 प्रॉपर्टी आहा म्हाजी शेत दिल्लीवाले हांव धांवता तांकां अशी मार म्हणटा हांगले कित्याक जाणा हांव जाणा न्हू ते मनीस कोणले थडकला आसते आतां बाबा हो तो दिल्लीवालो पळय हो दिल्लीवालो गाडी म्हाका फुडें घाल म्हणले आनी गाडी पळय लायल्या पळय हांगा कोणी सांगला हांगा मेळटली जाल्ली मरे तेंच न्हू हांगा मरे पार पडला खरेंच पार पडला हांगा कांय ना आमचो गोवोरमेंटूच चोर जाला न्हू हां गोवोरमेंटान केल्या कितें हांकां वोटींग जाय न्हू म्हणून हे तांकां पोसल्या हांकां पडला न्हू म्हणून जाला तें हे गोवोरमेंटान तेंची वोटींग काडा रेशन कार्ड करून जाणा कांय जायना हय रेटीन पार पडो रे हांव म्हणटा देवा कडेन मागता गोंयान ट्युरिजम बंद पडल्या पुरो म्हणटा हांव एक रे म्हाजी गाडी थंय सोडटा मरे हटी काय पळय हां तेच जाल पार पडोंक पडोंक कोण हो गोवोरमेंट चोर जाला कितें करया आमचे गोंयचे काबार केले कितें उरलां आमकां गोंयांत आमकां वालोरूच ना गोंयकारांक सोंपयलें आमकां गोंयकारांक पार पडो हे गोवोरमेंटाचें आनी हे परतून येवंक पावनाका धोडी रे हे पळय आतां आमकां असली उतरां पडटा तुमी गोंयांत कितें केलें काय म्हणटा मागीर आनी कितें उलोवपाचें उलयतालेच न्हू जाय उलयतालेच न्हू ते आं तूं कोणाची आमची न्हू आं बोट घातल्यार मागीर हात घालता तसली खबरो ह्यो कितें रे आतां तसल्यो खबरो जाल्या उलोवन फायदो ना हांगा भायले कोण येता ते आपले म्हणटा तो म्हणटा आपले म्हणटा आमी 400 वर्सां रावन कांयच फायदो ना हांगा आसपाची खबरो म्हूण हांव देवा कडेन खरेंच मागता गोंयान हो ट्युरिजम बंद पडल्या पुरो रे बाबा देवाच्यान 4 आण्याचो फायदो ना आमकां चल पयलीं आयकलें मरे तेणी कितें म्हणलें आपूण बापूय इतलीं वर्सां आसलो म्हणटा हांगा वड्ड्यार रावता खंय वता मागीर आनी कितें करलां भिलेजाचे मनीस ना ते हे मनीस भिलेजाचे मागीर शेणराचे हेंचेच मनीस हे अशें जालां सगळे हरमान शर्मा गोंयान येयल्या सब हरमा शर्मा गोवा में आया आनी गोवा का पालक पानी बनाया रे व्हिडिओ पळयलो मरे तो म्हणटा आपूण खंय कानोयचो गोंयकार भाव खंयचो आनी आतां आमी खंयचे करया आतां आमी तो गोंयकार म्हणटा जाल्यार आमी आतां कितें चाटली बडली घेवन आमी तेंच्या गांवांत वचपाचें उदीक तरी मेळटलें मरे तेंच्या गांवांत हो तर तेंचो गांव वाडलेलो न्हू आनी आमी जर मायग्रेन हाडलेले न्हू आमकां मरे खोटांनी मारताले आसले ते धंदो करून दिवचा नासले हे आमच्या गांवांत येता पयले बापूय पुडये हे पोतयो घेवन येता आनी गोंया मागीर रावता कोंकणी शिकता आनी टॅक्सी ड्रायव्हर जाता आनी मागीर म्हणटा आमी गोंयकार हे मरे आमकां फावा हे आमकां फावा आयकोंक आमकां फावा गोंयकार म्हणटा तो गोंयकार म्हणटा उरला आनी कितें हेका लागोन तुमी म्हणटा कितें
हो आनी पिसो टुरिजम बंद पडोंक हे हेका लागून म्हणटा हांव टुरिजम बंद पडोंक आमी 4 जाणांनी जोडटा आनी ते 12 जाणांनी जोडटा ते बी जोडिना कित्याक कळ्ळें सगल्यांक कॉन्टेक्ट आहा तांकां बिचार वची बिचार कॉन्टेक्ट तांकां ती मागीर मसाज कोण करता तांकां सांगता मेरा भाई का म्हणटा गाडी आहे म्हणटा मेरा बियाय का गाडी आहे म्हणटा बिया मेरा बियाय का गाडीची आहे म्हणटा ती ही म्हणजे तांकां धरलो कामांक तांकांच सगळे तांकांच आनी आमचे गोंयकार कितें म्हणटा ते हांव म्हणून आमी आहा म्हणटा थोडे गोंयकार कितें म्हणटा हेंच्यांनी पाड घातले म्हणटा गोंयकारांनी तांकां जागे विकून पळय हे तुमी म्हाजो व्हिडियो पळया मरे बाबा पोरण्या वर्साचो आनी ते CMाकूय सांग हे गोंयान कोण कोण येयला न्हू तांकां प्लीज धांवड सांग धांवड कितें आतां तुवें सांगलें न्हू घरांनी कारवाई सांगले कोण कोणाक रावता न्हू ती कारवाई करा तुमी आनी काबार करा चला देव बरें करूं.